घेऊन पुरसचे करुवेन नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही फावज जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 60 verse 1. उतार ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे आमकां जाणेक लाग म्हणटा की उठ परजळीक जा. उठ परजळीक जा. तुजो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. उठ परजळीक जा. तुजो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की प्रत्येक तर उतार देवाचे म्हणटा ऐका घडी बर वापरव्यान म्हणटा की आमकां जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू संवसाराचो उजवाड म्हणटा मुखार म्हजो पाटलाव करता तो. म्हजो पाटलाव करता तो काळो कान सलसना. काळो कान सलसना. काळो कान सलसना पूण ताका जिवीत असो उजवाड आसतलो. जिवीत असो उजवाड आसतलो. जिवीत असो उजवाड ताका मेळटालो. ह्या शुक्राच्या दिसा जिविताचो उजवाड जावन जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळजांत येवंक आशिल्लो आसा. जिवीत दिवचो उजवाड ह्या संवसाराचो तो जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की इसाया प्रवादी उठ परजळीक जा. तुजो उजवाड आयला. तुजो उजवाड तुजो जेजू. तुजो उजवाड तुज्या मुखार आसा. त्या उजवाडान चल. त्या उजवाडा अनुभव कर. त्या उजवाडा सांगाता जे. त्या उजवाडा थंय तूं राव. काळोख तुका हात लावंक शकचो ना. कित्याक देवस जकार्या 2:9 एक उज्याचो पागोर जावन तुज्या भोंवतणी रावतलो. तुज्या भोंवतणी एक्सोडस 14:14 तुज्या खातीर तो झुजतालो. आज तुवें झुजची गरज ना. आज तो तुज्या खातीर झुजता. तूं शांत राव. ताचेर नदर लावन राव. आज ताचेर वाटेन सरोंक हर एक दिसा आदार माग त्या सुम्याचो. परतून वळी 2 म्हणटा की पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता. जावं फुरो
आज संवसाराक कवजणी भिरान दुबळीकाय पिडा विस्तरून तसा कोविडांत एका व्यक्तीन सांगले टेस्टमनी हांव तुमच्या म्हाका दवरता 61 years भाव हर एक असो मिसावेचो भाव लॉकडावन सुरू जालें जाल्यार तो हर एक दिसा सम्या थंय तो बळवंत जालोलो जेन्ना कोविड येयले लोकांच्या घरांनी आज कोणाक खाण जेवण नासलें कश्ट आसले दुकां गळयताली वो कोणाचें कितेंच पळयनासतना मास्क घालूंक ताका टायम मेळनासलो रात आनी दीस कोणाच्या घरांत खंयतान इवन पुलिसाच्या दोळ्या मुखार मारतात म्हळ्यार एक भिरांतीन कितें म्हणी करून त्या एरियांत आसता एकल्यांक तो आदार दितालो कोणीय कोविडान कश्ट तांच्या फाटल्यान धांवतालो हेल्प करतालो ना म्हाका लागता म्हज्या घरांतली सगळी चलवणी अनुभव करितात म्हणले खंयची भिरांत नासतना रात आनी दीस त्या देवाच्या मोगान भरून हर एक कश्टांतल्यांक तो आदार दिवन आसलो जितले ताचे लागीं आसले ताणें सगळे लोकांक दिला कित्याक त्या टायमार म्हज्या मोगाचे न्हू कोणा कडेन कितले पयशे नासले पयशे आसले खाण जेवण नासले रात आनी दीस म्हळें एक दीसय ताणें चिंतून आगी ती पिडा म्हाका लागता म्हणून त्या खातीर हांगा म्हणटा की पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्राचेर काळोख जावं आसा देवसाची कुतांत्रां आनी ताची कामां जाल्यार तरी तुजे सर्वेस पर वयर सरता ताची महिमा तुजे दिश्टीक पडटा ताची महिमा भाव म्हणटा की रात आनी दीस जायते लोक तेजे विशीं म्हणटात रात आनी दीस म्हणल्या बरी हॉस्पिटलांत आनी खंय गी कोणा व्हरचे गी हाडचे गी म्हज्या मोगाचेर पळया आज तसो देव आमकां जणकला तोच आदार तुमी कोविडाच्या टायमार कितले लोकांनी एकामेकांक आदार दिला जावं परतून पळय आयझाया चॅप्टर 66:13 आमकां म्हणटा की आयझाया चॅप्टर 66:13 आमकां उतार देवाचें म्हणटा की जशे एक आवय आपल्या भुरग्याक जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो जेरुसलेमाकच तुमकां बुजवण मेळटली जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशेंच रात आनी दीस हांव तुका बुजयतलो देव जावन आसा हांव तुका बुजयतलो देव जावन आसा कोणेय सांडल्यारी हांव तुका साणीनासतना राखून व्हरचोच असलो देव जावन आसा आज त्या देवा अर्घ्य दिवया गायनाद्वारे आनी म्हणया सम्या आज जेजू तुजो मोग करन आसा जॉन चॅप्टर 3:16 and 17 देवान ह्या संवसाराक असो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें सगळ्या मनशा कुळा खातीर समर्पण दिलो म्हणया ह्या सकाळच्या वेळार सम्या आज हांव तुजो मोग करता तुज्या मोगान म्हाका एक कण दवर वायट तो निवार म्हाका सगळ्या बंदकणींतल्यान सुटका लाभे म्हणून मागया वेळार तुजो मोग करता तुजो मोग करता आतां आनी सदां तुझ्या पांया तळा रावतलो तुझ्या वाटेन हांव चलतलो वय सुम्या तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सचोना तुझ्या पांया तळा रावतलो तुझ्या पाया तळा रावतलो तुझ्या वाटेन चलतलो तुझ्या संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरचोना ही एक व्हिडिओ टेस्टमनी आयकून अनेक ऑडिओ टेस्टमनी आमी आयकुया आनी देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया म्हजें नांव सुनीता हांव शंभूरतावन आयल्या हांव म्हज्या बायेच्या दुयेची टेस्टमनी दिवंक आशेता म्हज्या भावाचें कासार आसलें म्हणटी आमच्या मम्मीच्या घरांत पेंटाचें काम जावन आसलें ते दळा मस्त बिजी आसलीं ती पुरात आनी भुरग्यां वयर सत्राय दवरूंक जावना तांकां चेडवान कालें केलें की म्हूण सांगल्यार उदक म्हूण सांगून पेंटाचें लिक्वीड पियेले उपरांत तें पडलें ताच्या उपरांत कोंकली काडली ताच्या उपरांत ही कामार आसलीं पळयतना तें आड पडन आसलें चेडूं ताच्या मागीर इमिडिएटली ताका हॉस्पिटलाक केलो
ते बायेन काल केले लोकल डॉक्टरशी नेले आणि ताका ओंकीची गुळी दिली. ती मस्त त्याच्या आणखी ठिकाणी पुरा ते गुळी कान गेले वंटी फुल्ल स्प्रेड जालें आणि ते मस्त सिरियस जालें. ते दळा ते चेडवाक हॉस्पिटलाक एडमीट केली. हॉस्पिटलांत ताका MICUंत दवरले 3 दीस. मस्त सिरियस असले ते दळा हांवें बायेक सांगलें भिये नाका तूं, ब्रदर प्रकाशाक हांव पेटिशन घालतां आनी आमी मागया ते बरें जातलें म्हूण सांगून. तरी म्हाका हॉस्पिटलाक वचूंक जावना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें तांणी आमकां 6 मंथले वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते हांव रिपीट करनासली. तिसरे दिसा हांव बाये कडेन विचारलें काल जालें भुरग्याक आयना म्हणून. ते जाल्यार हांव हॉस्पिटलाक तिसरे दिसा हांव हॉस्पिटलाक गेलीं. तेच दीस डॉक्टरान ताका वॉर्डाक शिफ्ट केलें आनी ते भुरगें इल्लेशें हुशार आहलें. ताच्या उपरांत ते कांय अशें न्ही दिल्ले कडेन ताल्लें. ताच्या उपरांत ब्रदरान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें मोबायलांत मस्त फावटी रिपीट करून ताच्या कानांत दवरले उपरांत ते चेडवाच्या कानाक घाले. ते आयकून आहलें. सुमार 3 वरां जाताना चेडूं मस्त हुशार जालें आनी उठून बसलें आनी म्हाका ज्यूस जाय म्हणालें. त्या देखून हांव देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां. ताळे पेटोवन जेजूक आमी अर्घ दिवया. म्हज्या मोगाचें येवकरिस्तांतले दैवी सकत ह्या भुरग्यांच्या कुडीच्या विशय वळोवन आयले मात्र न्ही कंप्लिटली सुम्यांत भुरग्यां बरें केला. त्या सुम्या आमी अर्घ दिवया. तशेंच आमकां घर नातले रावूंक आमी दुसऱ्याच्या घरा आसल्या 4 वर्सां जावन. पूण हे ब्रदर प्रकाशाचे 3 वरां हांव 4 वरां मुसरी हांव मागणें आयकून आहली. पूण 1 वर्सा भितर आमचें घर कशें जालां म्हूण सांगून म्हाका गोत्त ना. मेच्या 10 तारखेक घरांत ओकाली जालें आमचें. देवान आमकां बरें घर फावो केलां. त्या देखून हांव देवाक काळजांत हांव आनी म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या न्हवऱ्याक सुमार कोंकली ताप शेळांनी असली. देतालाय हांवें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून ताणें दिल्ली वर्ड ऑफ गॉड बरोवन काण घेताली आनी सदां दीस म्हणून आसली. ताकाय कंप्लिटली गूण केला. त्या देखून हांव देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी सगळे याजाक बापांक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रायज जीजस. लव यू. हांव जुलेट ब्रह्मावरतावन उलयतां. आमकां 3 वर्सां जावन भुरग्यांचे देणे नातल्ले. त्या पासत मागोंक डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पिटिशन घाल्लें 1 म्हयने भितर आमकां कुशयेची खबर मेळ्ळे. हांवें ही साक्स त्या म्हयन्यान दिल्ली. आज हांव 9 म्हयने उपरांत परतेन कुशयेन साक्स दिवंक आशेतां. आमकां चेडू भुरगेचे देणे लाभला. देवाक अर्घ. हांव आनी म्हजें बाळ बऱ्या रितीन आसात. आमच्या पासत सदांकाल मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांकाल तुमच्या मागण्यांत आमचे उडात दवरा म्हणून विनंती करता. थँक्यू डिवायन मर्सी ग्रुप. जणेकली ह्या वेळार 5 बाजोनी आमी जणेकली सांगात म्हणून म्हणया. लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. साम चॅप्टर 34 वर्स 7. सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 31. कित्याक सर्वेस्पर सदांकाल पर्यंत सोडिना. आयसाया चॅप्टर 48 वर्स 17. सर्वेस्पर तुजो सोडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर तुजो देव. तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता. तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका चलयता. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता. बंदीत असले आपल्या लोकांक तो तिरस्कार करिना. परत 2 टेस्टिमनी आयकूया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया आनी वाकणया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव पिया. हांव म्हज्या मांयचे विशीं टेस्टिमनी दिवंक आशितां. म्हज्या मांयचें नांव सिलीन डिसोजा. तिजी BP 240/110. सॅच्युरेशन लेवल 54 आशिल्लें. इतल्या सिरियस कंडिशन ती आशिल्ली की तिका आमी आमच्या घरा कोलरगिरेतान कुंदापूर कारार व्हेलें. थंय राती 12 वरार पावलें. पूण डॉक्टरान तिजे कंडिशन पळोवन तिका व्हडल्या हॉस्पिटल मणिपालाक वचूंक सांगलें. पूण आमी तिका रिटर्न परतून मणिपाल व्हरूंक कश्ट म्हूण चिंतून कित्याक तिजे ऑक्सिजन लेवल डावन आसलें. 54 आसलें. BP हाय आसली. तशें जाल्यार आमी डॉक्टराच्या हर एक कंडिशनाक सिग्नेचर काड उपरांत थंयच एडमीट करून ट्रिटमेंट स्टार्ट केलें. तक्षण हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें
बरोवशान तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट सगळ्यांनी रिपीट करते रावले. राती तिका ऑक्सिजन दिल्ले पण ऑक्सिजन तिजे तदळा 96 आयिल्ले. ती ICUंत आसली. उपरांत 2 दिसांनी तिका रूमाक शिफ्ट केलें. उपरांत 8 दिसांनी तिका डिस्चार्ज केलें. आतां ती बऱ्या भलायकेन आसा. येदे व्हडले आमच्या कुटुंबान अजब केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्घ दिता. तशेंच आमच्या खातीर मागल्या डिवाइन मर्सी ग्रुपाचो उपकार भावरता. थँक यू जीसस. आय एडोर यू जीसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव देवान म्हज्या थंय केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव डिवाइन मर्सी मागणे 1 वर्स जावन आयकतां. सकाळीं दनपारां आनी रातीचो व्हिडिओ पळयतां. म्हज्या उजव्या सायडीन पोटान मस्त दुखतालें, आतां बरें जालां. आनी म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा, आमचें घर ओनरशीप जावंक नासलें, आतां तें ओनरशीप जालां. ह्या मागण्याद्वारे आमचें थंय मस्त बरेंपण जालां. देखून हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच हे मागणें चलोवन व्हरच्या डिवाइन मर्सी ग्रुपाक देवाची आशिर्वादां आनी बरी भलायकी खातीर मागतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. पळया मोठव्या आज नियाळाक वता आसतना 2 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 5 to 6 एक घडी पळया. 2 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 5 to 6 एक घडी वाचया आमी. तुजे लागीं हांव करता ती विनंती ही, आमी समेस्तांनी एकामेकाचो मोग करीत जाय. समेस्तांनी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. मोग एकामेकाचो मोग करूंक जाय. हो काय एक नवो उपादेश, काय एक नवो उपादेश नाही. पगार सुरवेर थावनच आमकां सुरवेर थावनच देवान आमकां दिल्लो तो उपादेश जावन आसा. मोग करचो म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे. देवाचे उपादेश पाळचे. तुम्ही एकामेकाचो मोग करी जाय म्हूण, तुम्ही एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणून तुम्ही सुरवेर थावनच आयकल्लो उपादेश होसो. तुम्ही सुरवेर थावन आयकल्लो उपादेश होसो. आज म्हज्या मोगाचें आमी एकामेकाच्या मोगान आसात की आज स्वार्था खातीरच मोग करना आसां की ना शर्त नासतना. भाव म्हणालो 61 इयर्सचो भाव, हांवें कोणाच्या आदारा पावला. ताचेच कुटुंबादारा म्हणटा हांव कोणाच्या आदारा पावलो तो कळीत नासल्या बरी. शर्त नासतना, जाती कातीचो म्हणणें आसतना पळय नासतना, शर्त नासतना, पिडा म्हण पळय नासतना, मारेकार पिडा म्हण पळय नासतना, रात आनी दीस म्हणल्यार बरी शर्त नासतना तो वावरतलो ह्या कश्टांतल्या लोकां खातीर. पळय म्हज्या मगचेर परतून जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34 एक घडी पळय. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. पळय म्हणटा की एक नवो उपादेश जेजू म्हणटा, एक नवो उपादेश आज हांव तुमकां दितां. आयकलां आमी जायते फावटी. एक नवो उपादेश आज हांव तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. मोगान शर्त आसना, मोगांत लुटच्या तसली चिन्ह आसना, मोगांत म्हज्या मोगाचें न्हू नागोवणी आसना. म्हज्या मोगाचें न्हू जशें जेजून आमचो केलो मोग आज तशेंच आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय म्हणलें एक नियम जेजू आमच्या मुखार दवरते आसा. एक खालती विनंती म्हणणे बरी जेजू आमच्या मुखार करनासा. आज पळया आमी इतली शिकवण आयकून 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 कितली दुस्मानकेची वणोत आमच्या मुखल्यान आमी उबे करते ना की. भाव भावा मदें, बहीण भाव मदें, आवय बापाय मदें, भाव आज कुटुंबाच्या सांद्यामध्ये आज कितली उसांबळ झगडे मात्र न्ही. हे 5 सण जाग्याक आशेद्वारी आमी कितली भाव भयणी देवाच्या मोगातान पयस वेते ना की. रातंदीस राखल्या रसल्या पसल्या जीव दाताराकच आमी विसरन, ताचीच आज्ञा आमी विसरन. एक अर्ध एकर जाग्या खातीर, हे 25 सण जाग्या खातीर राखून वेल्ल्या देवाक विसरून वचना हांव की. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू परतून म्हणटा की 1 कोरिंथियन चॅप्टर 13 वर्स 4 पळय. 1 कोरिंथियन चॅप्टर पहिल्या कोरिंथकराच्या पत्रांत 22-13 वळी 4 एगडी पळय आमी. मोग सोसनीक मोग सोसनीक जर तुज्या कुटुंबान आज वांट्या खातीर झगडे आसा, मोग सोस जर तूं मोग करता तुज्या भावाचो,
जर तुझ्या बहिणीचो मोग करताय ताणें केल्लो उपकार तूं चिंतून जर तूं चिंतून आसाय तर मोग सोंसणीक शांत राव. तुझे आसते तुका देव खंय तावनी दितालोस. कालचे सकाळचे अपूर्वेची टेस्टिमनी त्या बाबाची तुम्ही ऐकाली. थोडे लाख रुपये ताणें भायर दिलो. ताच्या दुवेच्या गरजेक देव उबे रावलो. कांयच म्हणूं ना ताणें. इल्लो निराश जालो, बेजाराय भोगली, कावचिणी भोगली जाल्यार देव म्हज्या पक्षाक आसा म्हणून दृढ रावलो. तो देव ताच्या आकंताच्या दिसा ताच्या मोदे उबे रावलो. मोग सोंसणीक मुखार मोग दयाळ जावन आसा. मोग दयाळ. त्या खातीर जेजूचे काळीज कणवळ्यान भरले आनी तांचे सगळे पिडेस्तांक ताणें बरेपण केलें. कित्याक जेजूचो मोग शर्त नासलो, अनकंडिशनल लव म्हणटात. देवाचो मोग शर्त ना. त्यो मागल्यार मात्र देव तुका दिता, मागल्यार मात्र देव तुका बरो करता, त्यो मागल्यार मात्र बरो. न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू, देव रात आनी दीस जण एकलो आमचो मोग करता. जावं फ्रो 90% तूं मागून आसाय, तुजो शेजारी 10% मागना जाल्यार ताच्या काळजांत घात ना, दुबाव ना, तो बऱ्या रितीन आसा. जावं फ्रॉम 90% मोग कर, सुम्याचो मागणें कर. जावं फ्रो दुसऱ्या दुस्मान काय दवरता, राग दवरता, मोसोर दवरता, वायट चिंते रावता, खबरो उलयता, साडयो उलोवन त्या दळाई फुडें सकयल घालचें म्हणून कोर्टान केस घालून बसता जाल्यार इल्लें आमी चिंतून पळोवया. परतून मुखार मोग सोंसणीक मोग दयाळ जावन आसा. मोग मोसोर करिना. तुजो शेजारी आज जावं फ्रो डबल माळयेचें घर बांदून दी, वस वाव देवाक अर्घा दिवया. देवान तुका तें फावो केला. हांव मागता तुजें काम वेगळी बऱ्या रितीन जावं दी, तुका आदार मेळोवन दी. वचून उत्तेजनाची उतरां तुज्या जिबेंतान बरी उतरां भायर येवं दी. न्हय की आमी दुसऱ्या सांगचे हो आतां ग्रेस्त जालो, हांव आतां डबल माळी बांदले आनी कितली जागो घेवंक आसा गी आनी कितें बरो करूंक आसा गी. मागीर तांतूं आनी ऍड करचें. म्हज्या मोगाचें न्हू, बरें चिंत्या कित्याक आनी बरें करया. कित्याक आमचो देव बरो. म्हज्या मोगाचें न्हू, एक मोठी घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. हांव रातन दीस फाटल्या एका वर्सांत हांव रिती दिवन आसा. हांव शर्त नासतना त्या स्वता वेता, म्हजें काम करता आनी फाटी येता. पुरासान बघता जाल्यार हांव तांतूं तितलें ध्यान दिना. एकच म्हज्या काळजांत उजो पेटला देवाची उतरां असो, त्या सुवातेर कश्ट जाता लोकांक देवाची उतर दिवचें म्हणल्यार एकच म्हजो एम. परच्या दिसा कलमाडे आमचें नायट विजन आसलें. तें मनिला म्हणल्यार सुवातेर एक ल्हान फिरगस 90 कुटुंबां, 350 लोक त्या सुवातेर. जाल्यार त्या सुवातेर आयिल्ले लोक हजारां वयर. एक भितरल्या सुवातेर रितीर म्हज्या मोगाचें म्हाका भारी खुशी. इतले खुशी म्हणल्यार त्या 2 दीस रितीरेंत हांवें एन्जॉय करनासलो. म्हणल्यार लोक एक भावार्थान त्या सुवातेर आयिल्लो. मात्र एक 200 वयर तरणाटे म्हाकाच पळोवन एक शॉक. आनी ल्हान भुरगीं कितलीं भुरगीं आसलीं. आनी बापूरबायची रिट्रीट जाली आयतार आनी सोमारा. मंगळार दीस राती म्हाका भायर सरूं आनी म्हज्या भुरग्यांक आनी ट्रेन तिकेट आसा. म्हजी मिसेस, म्हजी भुरगीं आनी म्हजी टीम थोडी आसली. तांकां ट्रेन तिकेट एसीची आनी ट्रेन टायमींग आसलो कुंदापूर तावन 6:10 मँगलोर एक्सप्रेस. टायम येता आसतना कळ्ळें की लास्ट मोमेंटार एक 3-3:30 जाता आसतना ट्रेन ऑलरेडी उडपी क्रॉस जाला. ट्रेनींग टायमींग चेंज जाला. आमकां वचून कितले कश्ट मारले की जाल्यार कशें म्हणून वधाडून म्हणल्यार बरी ट्रेन स्टेशन पावता आसतना ट्रेन सुटून गेली आनी बरी एसीची तिकेट ट्रेन सुटून गेली. आमी एकदम कावचिल्या तेदोस पजला. थंय मुखारच एक जोडे घोव आयला. ब्रदर ब्लेस मी, ब्रदर. हांव म्हजी ट्रेन सुटून गेली, म्हज्या भुरग्यांक वचूंक जायना. ते चिंता आसतना ब्रदर आमी आसा, भियानाका, आमी आसा, भियानाका, आमी एडजस्ट करता, तूं कांयच वरी करनाका, तूं कांय. अरे तुमी 2 जाण आसात, हांगा आसात 5 जाणां. कशें? नो, देव प्रोवायड करतलो. तुवें सांगलें देव प्रोवायड. हांवें सांगलें देव प्रोवायड कर. म्हजें सुत्रां म्हाकाच मागीर. सो म्हज्या मोगाचेर ती सांगतात वय तो टायम म्हाका जायते डिफिकल्टी पडलो. जाल्यार सडनली म्हज्या मायंडान सम्या हांवें 3 दीस ते म्हाका तें एन्जॉय केला न्ही की तो म्हाका सोडून घालचो न्हय. तितले आनी 5 जाणां येयलीं.
ती आमची पयसुलां सेरी ती म्हणून आमी एडजस्ट करता तशें म्हण कशें म्हण एडजस्ट तेणी घेवनच गेलीच तांकां म्हाका खंयचें टेन्शन दिना हांव निराश जालो बेजार जालो थोडे वेळ बेजार जालो शे म्हण जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तर बुधवारा सकाळी बॉम्बे पावून ती म्हणा लागली आमी सुरक्षीत राम पावल्या आनी ट्रेनीन आसतना आमकां हेल्प केले तांणी आमकां हेल्प केले बऱ्या रितीन पावल्या भुरग्यांक त्रास जावना खंयचेय प्रॉब्लेम जावना भुरग्यांनी एन्जॉय केले सो परतून म्हाका उडायस येयलो त्या खातीर बरें करा बरें तुमकां देव कोणाक थावनी फावो करता तुमी बरें केल्ल्या भावा थावन भयणी थावन तुमकां बरें मेळचें म्हणलें ना तुवें जावं फुरो एकल्याच्या कश्टाक 1-2 लाख रुपया दिलाय जावं फुरो तुज्या कश्टाक ताणें तुका 4 लाख दिचे म्हण ना देव कोणा द्वारे तुका 100 लाख दिता कित्याक देव विस्वासी बरें करचें अनकंडिशनली तुजें काम बऱ्या देवान रातन दीस अनकंडिशनली दिवचें ताचें काम त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज कोरिंथीयराच्या पहिल्या फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 13:14 आनी मुखार म्हणटा की आमकां आपलीच बडाय उलयना आपलीच मोग आज मोसोर पावाना मोग मोसोर पावाना आज कोणी वाडोवन दी कोणी सोडून दी खंय आज मोसोर पावानाका मोसोर आमचे तन पयस करया मोसरा द्वारे मोसोर केदर आसा म्हज्या भावाचेर म्हज्या भयणीचेर म्हज्या शेजाऱ्याचेर म्हज्या फिरगस कुटुंबाचेर मोसोर आसा जाल्यार ना जाल्यार म्हज्या पंगडांत मोसोर आसा वय जाल्यार पळय ती करता वय जाल्यार खंडीत जावन दुसरें कारण राग सुरू जाता मोसोर आला तें राग आसा राग सुरू जावंक न्ही आमी झगडे कारण जाता नांव पाड करतात आनी हर एक घडी आमच्या मतीक समाधान आसूंक आसना एक पटी मोसोर भितर इगलो तुज्या जावं फुरो तुज्या इश्टाद्वारे तुज्या भयणी भाव कडेन तुका मोसोर भितर इगलो जाल्यार खंडीत जावन तुजें समाधान गेलेंच म्हणची त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज मोग मोसोर पावना मोग मोसोर पावना मुखार आपलीच बडाय उलयना मोग आपलीच बडाय उलयना हांव न्ही हर एक वेळार हांवें सांगचें इतलेंच म्हज्या मोगाचें आमी कांयच न्ही आज हांगा कितें उलयता म्हज्या तितलेंच म्हजें काम जावन आसा आनी मुखार हांव कांयच न्ही सांपल म्हणटा आमचें काम म्हजें खंय आसूं दी खंयचेय स्वर आसूं दी आमी शुभ वार्ता खातीर जिवंक जाय तितलेंच आमचें काम मुखार हंकारान भरना मोग हांकारान भरना हांकार म्हज्या मोगाचें हे लुसिफर असो अनेक गूण जावन आसा हांकार केन्ना येता आमी तेन्ना चिंतूंक जाय त्या खातीर खंय आसा आमी दोशी रावया मुखार मोग मर्यादेविणे चलना मोग मर्यादेविणे चलना स्वंत आदाय सोदिना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना कोणी आमच्या सुवातेर कश्टाक सांपडली सकयल पडली पळय 5 वर्सां पयले आमकां ताणें सतयल्ले आमची कोर्टान केस घाल्ली आमच्या विशयान ताणें कंप्लेंट केल्ले आतां पळय तेजी गत कशी जाला आतां पळय तें जिवीत कशें जाला मोग अन्याय पळयना म्हज्या मोगाचें आज ते विस्वासीत सुम्या सांगता मोगांची बरें करया तुमची भुरगीं बरेपणां लोवतलीच आज जावं फुरो एक थोड्या आस्ती खातीर जाग्या खातीर पयश्या खातीर झगडोन कोर्टान केस ल्हानशा वाट्या खातीर हे दोऱ्या खातीर कंपाउंडा खातीर म्हज्या मोगाचें हे ल्हानशा वस्ती खातीर ही वस्त जागो जावं फुरो वाट्टेवर आसा ते आमकां सोड नसूंक आसा आमच्या भुरग्यांक ते गरज न्ही आमच्या भुरग्यांक जाय आशिर्वादां कितें इस्रायल सोडून येता आसतना जिवितांत एकच हांव मोतीन धरनासलो कित्याक म्हळ्यार इस्रायल 11 वर्सांनी हांवें पळयली ग्रेस काय म्हज्या मोगाचें जायती ग्रेस काय पळयली बऱ्या बोंगल्याक हांवें सगळें पळयलें त्या दिसा एकच म्हज्या जिवितांत तांगता जाल्यार हांव बरें करता एकच म्हजें काम जावन आसलें म्हज्या मोगाचें बरें करया खंडीत जावं बरो देव आमकां बरेंच करता हर एका दिसा तुमच्या भुरग्यांक उदरगती पावयता तुमच्या भुरग्यांची अस्कताय पयस करता तुमच्या भुरग्यांची अडकळ्यो पयस करता तुमची भुरगीं खंयच्या खडपार उबे रावल्यार थंय उदक वाळून येतले खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें आमचें बरेंपण आमची भुरगीं लुंवतालीं आमचें बरेंपण आमची भुरगीं अनुभव करतलीं आमचें बरेंपण आमची भुरगीं सदांच अनुभव करून येतलीं आज मागीर आमचे दोळे धांपया परत म्हणया सुम्या आज हांव तुजो मोग करता तुका वाकणटा
तुका हांव दिनू आसता म्हणून ह्या गायन तरी म्हण ह्या वेळा तुजो हांव मोग करता आनी तुज्या पांयां तळ आज रावता सुम्या मोगाळा जेजू आज हांव मागता सुम्या आयसीयूंत आसतांचेर वेंटिलेटर आसतांचेर मरणाचे तणीर आसतांचेर सुम्या तुवें सांगलें मोग मोसर पावना प्रत्येक रागार जावचो ना कोणा सकयल घालचो ना सुम्या जसं तुवें अनकंडिशनली मोग केलाय शर्त नासतना मोग केलाय आज हांवें म्हज्या प्यानाचो शर्त नासतना प्रत्येक तरां म्हज्या दुस्मान काय दवरल्यांचेर म्हजेर उलयनातल्यांचेर म्हाका पळोवन तोंड गुंवडायतल्यांचेर अनकण शर्त नासतना मोग करूंक म्हाका करपाला पळय जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका बोर तुज्या सक्त्यान म्हाका बोर तुज्या पदव्यान म्हाका बोर तुज्या देण्यान म्हाका बोर तुज्या फळान म्हाका बोर म्हणून आज हांव तुज्या लय परत मागता म्हणे आमी वेळा मगाळा जेजू आज हांव मागता सुम्या सलवणी इराराय अस्कत काय आमचे तन पयस आसूं दी वायटच आमकां सुटकला पळय आमचे भितर राग द्वेष मोसोर वायटपण आमकां सोडून वचूं दी आशिर्वाद आमच्या जिवितां वाडोवन दी सगळ्या संकटांतल्यान आमकां सुटकला पळय जेजू तुज्या स्पिरितान आमकां भर सुम्या जेजू जेजू आयज शुक्राचो दीस तुज्या मोगान तुज्या पवित्र काळजाक समर्पित करता आसतना सगळ्या उण्यापणांतून अडकळत आमकां सुटकला पळय सगळ्या बंदकडेन आमकां सुटकला पळय रचलो देव आज आमकां आदार दितलो बळ दितलो करपाला पळयतलो आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो वायटतान आमकां निवारतलो ह्या वेळा तुज्या पांया तळा आज रावतलो सुम्या तुझ्या पाया तळा रावतलो बरें काळीज एक निर्मळ काळीज देव आमकां रचून दिवं दी रितळ मन तो आमकां रचून दिवं दी म्हणून ह्या सुम्या विश्वासान मागया आतां आनी सदां हालेलुया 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 सगळे म्हणया मेवळा सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आज शुक्राचो दीस नंदन कर जेजू तुज्या स्पिरितान भर जेजू तुज्या ध्यानान भर तुज्या फळान भर जेजू जेजू तूं विस्वासी जावन आसाय तूं तुज्या भुरग्यांक सांडचो नाय सोडचो नाय निराशपणांतल्यान सुटकला पळय कावचेरींतल्यान सुटकला पळय बेजारांतल्यान सुटकला पळय वायटाचो निवार सुम्या हालेलुया हालेलुया प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आयचो शुक्राचो दीस जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्लो दीस तुमचो नंदन जावं दी बेसन भरलो जावं दी कुरपेन भरलो जावं दी वायटाचो तसो जेजू तुमकां राखूं दी सांबाळूं दी ताच्या सक्त्यान तुमकां तो भरूं दी बरें करा बरें अनुभव करा कित्याक देव जावन आसा बरो देव जावन आसा बरो म्हज्या मोगाचेर 25, 26, 27 आमचे रेसिडेन्सी रेटेड आसा दया करून आनी थोडींच नांवां आसा येया इन्नर इन डेलिव्हरन्स रिट्रीट भाग घेया सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया तशेंच हर एक दिसा ह्या जम्या खातीर मागा आनी प्रत्येक तरां आमी जण एकली शुभ वार्ताच्या कामांत आमी भागीदार जावया हर एक दिसा देवाची उतर एकामेकाक दिया आमी देवाची उतरां बळवून जाया सगळ्या समस्येंतून तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया वाला प्रेज द लॉर्ड मुझे नाव लवीना पयल्यान पयले ह्या वर्गां दिता जेजूक ताणें केल्या सर उपकारा खातीर म्हजी पयली साक्स म्हज्या आबाचे दोळ्याचें ऑपरेशन आबाचे शुगर लेवल हाय आयिल्ल्या पोस्टपोन जालें डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशनान डिले जाल्यार आबाच्या दोळ्याक प्रॉब्लेम जाता म्हूण देखून आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनासल्या नेक्स्ट टायम ऑपरेशना वेच्या पयले शुगर लेवल चेक करतना ते कंट्रोलान आयल्यांत आबाचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें खूब उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां दुसरी म्हजी साक्षण आसा म्हज्या मामाची म्हज्या मामाक काम नासतना मामा घराच आलो आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते आमी रिपीट करनासल्या आतां मामाक बरें काम मेळ्ळां वय उपकार केल्ल्या आनी सबार उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काल जाता अर्गां दितां थँक यू जीजस प्रेज यू जीजस हालेलुया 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 आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक थँक यू हांव जेन फर्नांडीस मंगळूरतान उलयतां म्हाका 2 टेस्टमनी दिवंक आसात पयली टेस्टमनी म्हज्या दुवेची ते परगांवांत
आपल्या कुटुंबा सांगाता वस्ती करता. ताच्या थोड्या म्हयन्या पयलें ताका स्कीन प्रॉब्लेम स्टार्ट जाले. वखद केलें सामाक गूण जावंक ना. हांवें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच मागतल्या. आनीक आतां ताका मस्त बरेंपण मेळ्ळां. आमी देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. दुसरी टेस्टिमनी ताच्या 4 वर्सांच्या भुरग्याक स्पीच डिले आशिल्लें. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी सिराक 38:9 आनी किर्तन 121:7 and 8 वाचूंक सांगलें. आमी सदांच पातेनेन मागतल्या. आनी आतां ताका 4.5 वर्सां. उलोवंक ताणें सुरू केलां. देवाक आमी अर्गां दिता. आनी की सुडाल उलोवंक आमी रिक्वेस्ट करता. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमी सदांच बरें मागता. अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू, वंदन तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू. Alleluia, Alleluia, Alleluia. I, Sylvia, would like to give testimony of my mother. My mother had cyst in the uterus and the uterus lining was getting thick. We were told to do MRI and sonography several times as the doctors could not see the ovary due to the cyst. After all the tests and multiple doctor visits, DNC was done successfully and sent for biopsy. Biopsy report came normal. We give glory to God, but uterus had to be removed as bleeding issue was still there. After a lot of blood tests, CT scan, surgery was scheduled. We sent petition to Divine Mercy team for prayers. They gave us word of God and we kept praying daily. On the day of the surgery, we needed blood and we called so many people and there was no luck. We prayed to God to help us and we asked an unknown person and he was ready to donate. After the surgery, doctor said the surgery was complicated but all went good and we knew that it was God who had helped us. After surgery, all reports came normal and now my mother is recovering. We give all glory to God. Praise you, Jesus. Hallelujah. We also thank Brother Prakash and team for praying for us. Praise the Lord. Ha hona varthaवन उलयतां. पहिले स्वातेर ही टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्या खातीर हांव धन्या देवा लागीं बोगसाणें मागतां. हांव म्हजी मम्मीची आनी म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 6 वर्सां हांव आमी एक घर घेवंक प्रयत्न करनासलीं आनी हे मागणें आमी हर एक दीस पळयतलीं आनी हे मागणे द्वारे धन्या देवान आमकां एक बरें घर फावो केलें आनी तशेंच हे मागणे द्वारे जायते बरेपण आमकां लाभलां. देवाक जावं होगळाप, स्तुती आनी महिमा. आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस.